स्नानदातार जुवांचे मरण 14वो अध्याय। त्यावेळी जेजूची कीर्त हेरोद उपरायाच्या कानात पडली। तो आपल्या कारभार्या लागी म्हणालो, हो स्नानदातार जुवांवच जायजय। तो मेल्यांतलो जिवंत जाला, देखून ताचे थंय आश्चर्यां करच्यो ह्यो पदव्योय जिव्यो जाल्यात। हेरोदीन आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून जुवांक कैद करून बंदेंत घाल्लो, कारण तुवें तिका दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांक ताका सांगलें। हेरोद ताका जिवेशी मारूंक सोदतलो, पूण लोक जुवांक एक प्रवादी म्हणून मानतलो जाल्यान तांकां तो भियेतलो। उपरांत हेरोदीच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव सैर्या मुखार येवन नाचली। हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विसरलेले कितेंय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सपूत घालन सांगी लागलो। पूण ती आपल्या आवयचे शिकवणेन अशें म्हणाली, स्नानदातार जुवांचे शीस एक तमकांत घाल म्हाका हांगासर हाडून दी। हें आयकून राय खंतिश्ट जालो, पूण आपणे घालिया सपूतेक लागून आनी जेवणाक बसलेल्या सैर्या मुखार दाक्षिणेक पडून तिणें मागल्लें दिजय म्हणून ताणें फर्मायलें। आनी जण धाड बंदेंत आसलेल्या जुवांचे शीस कापयलें आनी ते एक तमकांत घालन चलयेक हाडून दिलें। तिणें तें आपल्या आवयक व्हरून दिलें। उपरांत जुवांच्या शिसांनी वचून ताची कूड मातयेक पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली। जेजू 5000 लोकांक जेवण दिता। ही खबर आयकतच जेजू थंयच्यो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरें विंगड सुवातेक गेलो। पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांत थावन पांय वाटेन हारी ताची फाट धरून गेलो। अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली। सांज जावन येतना ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक एकसुरी सुवात आनी वेळय उतरलो। लोकांक धाडून सोड, हळयांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी। पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया। ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो। जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया। आनी लोकांक तणार बसोवंक ताणें ताकीद दिली। उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीं घेतल्यो, सर्गाक दीस लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले। शिसांनी लोकांक वांटले। समेज जेवन दादोशी जाले। उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दाली भरून काडली। स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातील। जेजू उदकाचेर चलता। उपरांत जेजून शिसांक दोणीर चडशें आनी आपणा फुडें फलतडी वचचें ताकीद दिवन लोकांक धाडून सोडलो। लोकांक धाडून जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो। काळोख पडतना थंय तो एकलोच आसलो। हेणें 2 तडी थावन सुमार पयस पावल्ली, पूण वारें विरोध वाळतले जाल्यान ल्हारांक ती वयर सकला जावंक लागली। पांत्याची 3 वरां उतरलेली जातीत जेजू उदकाचेर चलून तांचे सरशी आयलो। उदकाचेर तो चलून येतलो ते पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून ताणें भियान बोब मारली। पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात। तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोमिया, तूंच तो जाल्यार म्हाका उदकां वयल्यान तुजे सरशी येवंक फर्माय। ये म्हणालो जेजू ताका। तवळ पेद्रू दोणी वयलो देंवून जेजू सरशी वचूंक उदकाचेर चलूंक लागलो। पूण वारें जोरान वाळटले ते पळोवन तो भियेलो
आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोमिया म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हणलें, उनिया भावार्थेच्या कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोणीर चडतस वारे रावले. तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडून म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. जेजू गेनेझारेतांतल्या पिडेस्तांक गूण करता. पेले तडीक उतरतस ते गेनेझारेत गांवांक पावले. थंयच्या लोकांन जेजूची वळख धरतस चारय कुशीन सांगून धाडले. लोक आपल्या पिडेस्तांक ताचे सरशी हाडी लागलो आनी ताच्या आंगवस्तुराचे देगेकपुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं उपकार मागी लागलो आनी आपडलेली समेस्त बरी जातली.